किर्तन 120 आणि 1. इस्रायल असो राखण पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां. खंय तावन येता म्हजो आधार? सर्वेश्वरा तावन येता म्हजो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना, इस्रायल असो राखणो निदाना. जेमेना सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजवाक आसा. दिसाचो सुर्यो तुका बाद करचो ना, आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.